नरेश बाबा वेलकम करता. गुड मॉर्निंग. आयज म्हजे बरोबर आसा आमचो साईबाबा टेम्पल वास्को टुरिस्ट टॅक्सी युनियन तांचो रिप्रेझेंटेटीव गंगाराम फडते. तशेंच म्हजे बरोबर आसा सडा टॅक्सी युनियनाचे जे आमचे हरबर स्पेशली जी टॅक्सी चलता तेजे रिप्रेझेंटेटीव बाब उमेश मांद्रेकर. तशेंच आमचे बरोबर आसा साजन मोहम्मद जो वास्को रेंट अ कार आनी बायक तेंचे एसोसिएशन आसा वास्को रेंट अ कार बायक एसोसिएशन तेजे रिप्रेझेंटेटीव. तशेंच म्हजे बरोबर आसा आमचे सचिन भगत. आयज जो मुद्दो आसा जो आयज इशू आसा तो एक सारको इम्पॉर्टंट इशू आसा कित्याक आयज आख्खे गोंयभर लोकांक आयज जे प्रमाणे त्रास जावपाक लागलेलो आसा आनी जो सेन्सिटीव इशू आसा कित्याक आयज हेजेर दुर्लक्ष केल्लेलें आसा आयज खंय तरी गोवोरमेंटान. आनी हे आयज तेजो जो परिणाम आसा तो आयज आमी ह्या दिसांनी पळोवपाक लागलो आसा. ताजो इम्पॅक्ट कितें जाल्लो आसा बारीक मनशाचेर जो कॉमन मॅन आसा तेजेर इम्पॅक्ट जो पडलेलो आसा. सो हे आयज आमी सांगपाक सोदता. आयज जेन्नाच्यान कोवीड-19 स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान आमी पळयलां कितें लोकांक खुबशे त्रास जाले, लोकांचे जॉब्स गेले, काम गेले, जे बेकार जाले. आनी स्पेशली ते लोक जेंच्यांनी एक बिझनस वेवसाय करपाक लागून एक बिझनस करपाक लागून जेंच्यांनी लोन घेतलेले, स्पेशली जे बँकेनसून लोन घेतलेले, कॉपरेटीव बँकेनसून लोन घेतलेले, नॅशनलायज बँकेनसून लोन घेतलेले, मागीर जे फायनान्स कंपनी कडसून लोन घेतलेले, हे खूब भाशेनचे तेंच्यांनी लोकांनी कोविडाच्या पयलीं लोन घेतलेले एक धंदो करपाक, एक वेवसाय करपाक, स्वताच्या पांयार उबे रावपाक लागून. खूब जाणांनी ऑटो लोन घेतलेलो, गाडयेचेर लोन घेतलेलो बिझनस करपाक लागून. थोड्यांनी बाबा आपलें घर बांदपाक लागून या घर घेवपाक लागून हावजींग लोन घेतलेलो. थोड्यांनी पर्सनल लोन घेतलेलो. थोड्यांनी बिझनसाक लागून लोन घेतलेलो. थोड्यांचे घरान लग्न आसलें तेच्या लागून लोन घेतलेलो. हावज रिपेराक लागून लोन घेतलेलो. भुरग्यांचे एड्युकेशनाक लागून लोन घेतलेलो. घरान कोण सिरियस आसा, बरो ना, ट्रिटमेंटाक लागून लोन घेतलेले. अशे खूब जाणांनी लोन घेतलेले आसा की हे बारीक लोकांचे लोन्स घेतलेले आसा ते आमी आयज तेंचे कडेन जेन्ना डिस्कस करता तेन्ना कळपाक लागले की अशे लोकांनी खुबशे लोन घेतलेले आसा. आयज जी परिस्थिती आयज जाल्लेली आसा स्पेशली गोंयान आमच्या ह्या लोकांनी जेंच्यांनी लोन घेतलेलो आसा हे सगळ्याचेर कारण जे ऑटो लोन जावन बाकीचे. सो आयज टॅक्सीवाले जावं, टेम्पोवाले, बसवाले, ट्रकवाले, रिक्षावाले अशे खूब जाण आसा जेंच्यांनी लोन घेतलेलो आसा. आयज ते सगळे जाण एक व्हडल्या संकटान पडलेले आसा. आयज व्हडल्या प्रॉब्लमान पडलेले आसा आयज ते. कित्याक आमी आयज पळयलेले आसा कित्याक तांकां आयज धंदो ना. तेंच्यांनी लोन घेतलेले धंदो करून बँकेचे फारीक करपाक लागून. सो आयज तांकां बिझनस ना जाल्लेले आसा. थोड्यांनी पर्सनल लोन घेतलेलो, लग्नाक लागून लोन घेतलेलो, हावजींग लोन घेतलेलो, ते खंय तरी कामाक आसलेले तेच्या पुस्ताचेर तेंच्यांनी लोन घेतलेलो. आयज तांकां जॉब्स ना. कितलेशे लोकांचे जॉब्स गेल्लेले आसा. जेंकां कोणाक जॉबाचेर धरलेले आसा तेंची सॅलरी समथी 50% केल्लेली आसा. सो अशे कितलेशे इश्यू आसा. लोकांक इनकम ना जाल्लो आसा, लोकां कडेन पयशे ना. आनी आयज ही परिस्थिती जाल्लेली आसा की आयज लोकां कडेन ते लोन भरपाक ताकद ना जाल्लेली आसा. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोवा म्हणटा ती एक टुरिजम स्टेट. आयज आमचे आख्खे मुर्मा गोंयचे तालुकाचे लोक जे टुरिजमाक लागून आयज सगळे जाण चडशे आमचे भुरगे आसा, यंगस्टर्स आसा, आमचे गोंयकार भाव आसा ते चडशे टॅक्सी बिझनसान आसा हांगेले स्पेशली आमचे मुर्मुगांव तालुक्यांचे. आनी दुसऱ्या सायडीक अशें जेन्ना तेंचेर आयज जे संकट येयलेलें आसा आनी आयज आमी पळयलां कितें जेन्ना कोवीड मार्चानसून जाल्लें आसा, मार्च टू आयज पर्यंत म्हणजे सप्टेंबरान पावलेले आसा आमी. आयज पर्यंत तांकां धंदो ना जाल्लो आसा, बिझनस ना आयज ना तांकां. सो अशा परिस्थितीन तांकां जे बँकीक जे लोन भरपाचें आसा तांकां भरपाक खूब कठीण जावपाक लागलेलें आसा, त्रास जावपाक लागलेले आसा. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे जे हांवें तुमकां सांगलां तेजे भितर आमचे जेन्ना कोविडाक लागून जेन्ना लोकां कडेन इन्स्टॉलमेंट भरपाक जायना जालें गव्हर्मेंटान कसलेंच डिसिजन घेवना. बट रिजर्व बँकेन खंय तरी एक डिसिजन घेतलें आनी एक मोरिटोरियम पिरियड म्हणून तेंच्यांनी एनावन्स केलो. पयलीं 3 म्हयन्यान केलो, आमचे मार्च, एप्रील, मे पर्यंत, आनी मागीर जून, जुलय, ऑगस्ट 31 पर्यंत. सो हे 6 म्हयन्याक लागून एक मोरिटोरियम पिरियड म्हणून रिजर्व बँकेन एनावन्स केलो. आनी एनावन्स केल्या उपरांत बँकेन सांगलें जेंकां कोणाक शक्य ना भरपाक
ज्यांचे व्यवसाय बंद पडलेलो आसा, बिझनस बंद, तेंच्यांनी ह्यो मोरेटोरियम पिरियडाचो बेनिफीट घेवचो म्हणून. आनी त्या प्रमाणे लोकांनी तेजो चडांत चड लोकांनी तेजो बेनिफीट घेतलो, कित्याक लोकां कडेन पयशेच ना भरपाक, जाल्यार ते खंयचे भरतले. सो हे 6 म्हयन्याक लागून अप टू ऑगस्ट 31 पर्यंत तेंच्या लोकांनी पयशे भरूना. सो आतां कितें जाल्लेलें आसा, आतां बँक जेन्ना 31 ऑगस्ट काबार जातात, बँकी सारकी लोकांक जेंच्यांनी लोन घेतलेलें आसा, ऑटो लोन जावं हावजींग लोन जावं, लोकांक हॅरेसमेंट स्टार्ट केल्लेलें आसा. लोकांच्या फाटल्यान लागलेलें आसा. स्पेशली जे ऑटो लोन आसा, टॅक्सीवाले या कोणें गाडयो बीन काडिल्ल्यो आसा पळय, तेंच्या फाटल्यान लागलेलें आसा, हात धुवन फाटल्यान लागलेलें आसा, कितें बाबा तुमी पयशे भरा म्हणून, नाजाल्यार तुमचो अकावंट आमी NPA म्हणून डिक्लेअर करतले म्हणून. अशें हॅरेसमेंट स्टार्ट जाल्लेलें आसा. आयज बँकेनी समजून घेवंक जाय, गव्हर्मेंटानूय समजून घेवंक जाय ह्या परिस्थितीन बाबा हे लोक पयशे बँकेक कशे भरतले काय म्हणून. सो आयज तेंचे कडेन ताकद ना पयशे भरपाक, आनी तेचेर गव्हर्मेंटान आजून पर्यंत कसलेंच डिसिजन घेवना. आनी हे जे रिजर्व बँकान मोरेटोरियम एनावन्स केलेले हे फक्त नॅशनलायज बँकेक आसलेले, फक्त नॅशनलायज बँकेक. हे आमचे कॉपरेटीव बँकेक नासले आनी फायनान्स कंपनीक नासले. सो जेन्ना मोरेटोरियम पिरियड आसतना सुद्दां जेन्ना कॉपरेटीव बँक आसलेली, ते बँकेनी तेन्ना सुद्दां लोकांचे हॅरेसमेंट करून पयशे काडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, आनी तांकां सगळ्यांक NPA म्हणून डिक्लेअर केलेले आसा हे कॉपरेटीव बँकेन. सो स्पेशली जी कॉपरेटीव बँक्स आसा, तशेंच मागीर फायनान्स कंपनी तुमी जाणा सगळे जाण, टाटा फायनान्स, बजाज फायनान्स, लेलन फायनान्स, चोलामंडलम फायनान्स, आनी अशी खुबशी कंपनी आसा तेंच्यांनी सुद्दां तशें केलेलें आसा. आनी आयज ते लोकांक सारके हॅरेसमेंट करपाक लागलेले आसा, आनी तेंचे NPA अकावंट आसा ते NPA करपाक लागले आसा. आयज पर्यंत गव्हर्मेंटान हेच्या बाबतींत कसलोच स्टेप घेतलेलो ना बाबा हांकां प्रोटेक्ट करपाक, हे लोकांक खंय तरी मदत करपाक आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाक लागून. आयज जेन्ना रिजर्व बँकेन एनावन्स केलो मोरेटोरियम म्हणून, लोकांक दिसलें की मोरेटोरियम म्हटल्यार एक तेजो आमकां फायदो जातलो, इन्स्टॉलमेंट भरपाक मेळपा ना म्हणून 6 म्हयने पर्यंत. बट आयज मोरेटोरियमाचो असो मिनींग जमपय, मोरेटोरियम म्हटल्यार कितें बाबा, जेन्ना तुजो धंदो ना, जेन्ना तुजे कडेन भरपाक ताकद ना, ताकद केन्ना ना तेन्ना बिझनसूच कॉलेप्स जाल्लो आसा, जाल्यार तेन्ना ताकद उरना न्हू भरपाक. सो तेन्ना बाबा मनशा कडेन ताकद ना पयशे भरपाक लागून, तेजे लागून तेंच्यांनी रिजर्व बँकेन हो एनावन्स केल्लो कितें मोरेटोरियम म्हणून. बट हेच्या बाबतींत कितें जालें, मोरेटोरियमाच्या बाबतींत कितें आसा, बँकी आसा पळय, ते बँकीक सारकें इन्स्ट्रक्शन गेल्लेलें ना अशें खंय तरी म्हाका दिसता, आनी बँकीन हेजो एडवांटेज घेतलेलो आसा. आतां 31 जाल्लेल्या उपरांत, 31 ऑगस्ट जाल्लेल्या उपरांत बँकी अशे लोकांच्या फाटल्यान लागलेले आसा, आनी भितर कितें जाल्लेलें आसा, हिडन एजेंडा खूब जाल्लेले आसा बँकीचे. हेजेर आजून पर्यंत गव्हर्मेंटान कसलें डिसिजन घेतलेलें ना. हांव तुमकां एक मुद्दाम एक केस सांगपाक सोदता जी लोकांक कशें सुचोवपाक जाय. एकट्याचें एग्जांपल दिता, बट बाकीचे आख्खे गोंयान आनी आख्खे इंडियेक कशी लोकांची फोटोनी चल्लेली आसा. एका भुरग्यान बाबड्यान लोन काडलेलो, 1 वर्स जालो लोन काडून, आनी ताणें मारुती डिझायर गाडी घेतलेली, आनी ती मारुती डिझायर गाडी घेवन ताणें बाबा रेग्युलर तो इन्स्टॉलमेंट भरपाक लागलो आपलो. आनी इन्स्टॉलमेंट भरतलो जेन्ना मार्चान येयलो, जेन्ना कोवीड लागलें, तेन्ना ताका बँकेन सांगलें कितें बाबा, ताणें सांगलें बँकेक आपल्या कडेन सद्या भरपाक मेळना, कित्याक बाबा आपल्या कडेन इन्कमूच ना, कित्याक तो तेजी गाडी आसा ती एअरपोर्टाचेर चलयतालो, आनी ती एअरपोर्टाचेर बाबा थंयसर ट्युरिस्ट ना, फ्लायटी बंद आसलेले सगळे आसल्या कारणान ताका ते पयशे भरपाक जावना, म्हणून ताणें म्हटलें आपल्याक आतां मोरेटोरियम पिरियड ताका 6 म्हयन्याक लागून मेळ्ळो. आतां 6 म्हयन्या उपरांत आमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता ताका मोरेटोरियम पिरियड मेळ्ळो तो मार्च, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट हो ताका मोरेटोरियम पिरियड मेळ्ळो 6 म्हयन्याचो. बट 6 म्हयन्यान कितें आसता, ताका 5 वर्साचो लोन आसलेलो, म्हणजे 60 म्हयने. हे आतां तेंच्यांनी कितें केलां, 6 म्हयन्याचे ताणें पे करुना, तेच्या लागून ताका मंथ्स वाडून दिल्लेले आसा आनी 66 मंथ्स केलेले आसा. म्हणजे मोरेटोरियमाचो पिरियड जाला कितें, 6 म्हयने जे भरुना, 60 म्हयने आसलेले ते 66 मंथ्स केला. सो 6 म्हयने वाडयले. हेज्या वयर तेंच्यांनी कितें केलें हांगा तुमकां दिसतलें कशें मेन्शन केलें, एडिशनल इंट्रस्ट जे 6 म्हयने मोरेटोरियम पिरियड आसलो पळय, थंयसर एडिशनल इंट्रस्ट मारलेले आसा बँकेन. हे पळय 8,157, 16,487 आनी 24,000, टोटल ताका 48,000 रुपीज एका गाडयेचे उलयता, एका गाडयेचे 48,000 रुपीज ताका एडिशनल. तेजो नॉर्मल इंट्रस्ट आसा तो आसा, प्लस ताका 48,000 6 म्हयन्याक लागून एडिशनल. आनी हेवूय ताका भरपाक कितें केलेलें आसा बँकेन, पयलीं 60 म्हयन्याचे 68 मंथ्स केले, 66 मंथ्स केले, 6 म्हयने वाडयले, आनी आतां इंट्रस्ट जो 48,000 आयला तेजे लागून ताका 70 मंथ्स केला, आनी 4 म्हयने वाडयला. सो ज्या मनशाचे 60 म्हयन्यान इन्स्टॉलमेंट क्लियर जाताले ताका 70 म्हयने इन्स्टॉलमेंट केला, इन्क्लुडींग हो एडिशनल इंट्रस्ट. अशी बँकेनी हे केलेलें आसा. सो बँक इंट्रस्ट जे लायताले पळय ते लायल्यात, प्लस एडिशनल इंट्रस्ट ऑन इंट्रस्ट, पेनल इंट्रस्ट हेवूय लायलेले आसा बँकेन. सो आयज लोकांची जेन्ना ताकदूच ना लोकांक पेमेंट करपाक हे करपाक, जाल्यार आयज वयल्यान तांकां जर एडिशनल इंट्रस्ट लायता आनी लोक जर
लोकांची अशी परिस्थिती आसा कित्याक आयज आमी म्हणटा सर 31 ऑगस्ट पर्यंत दिला, आतां सप्टेंबरान पावले, आतां फुडें आमी ऑक्टोबरान पावतले. बट ह्या लोकांक धंदो खंय आसा, बिजनस खंय आसा? आयज सगळे तर बंद आसा. आनी हे जे आमी स्पेशली जेन्ना मुर्मुगांव तालुक्याचे उलयता जाल्यार चडांत चड जे टॅक्सीवाले आसा की गोंयभर जर पळोवपाक गेल्यार चडांत चड टॅक्सीवाले जे आसा ते आमचे मुर्मुगांव तालुक्यान आनी दुसरे आसा म्हणटा ते आमचे बार्देस तालुक्यान आसा, जे कलंगूट, शिवोले, अंजुना जे टुरिजम स्पॉट आसा तेजे. सो ह्या प्लेसींचेर हे सगळ्यांत चड मॅक्सिमम लोक आसा. आनी स्पेशली आमच्या मुर्मुगांव तालुक्यान जे आमचे यंगस्टर्स आमचे गोंयकार भाव आसा, स्पेशली हे लोक चलयता. आनी खुबशे लोक आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसा, स्पेशली आमचे सड्या वयले लोक आसा ते चडशे टॅक्सीचे बिजनसाचेर डिपेंड आसा. बोगद्यार जर टोटल पळोवपाक गेले जाल्यार बोगद्या वयले लोक आसा ते टॅक्सी बिजनसाचेर, जेटी वयले लोक आनी बायना. सो हे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी घेता जाल्यार हे सगळे जितले लोक हांगले आसा ते सगळे आपले टॅक्सी बिजनसाचेरूच आसा. आनी आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे लोकांक जर आयज बिजनसूच ना जाल्यार कशे खंयसून पयशे भरतले. आनी आमकां खबर आसा आयज हे लोक खंयसून बिजनस करताले. एअरपोर्टा वचून एअरपोर्ट बंद आसलेलो, एअरपोर्ट बंद असल्या कारणान थंयसर कोणूच लोक येनासलो. आतां सुद्दां 1-2-3 फ्लायटी येतात, थंयसरूय कांय बिजनस ना. दुसरो आमचो म्हणटालो तो पोर्ट आसलेलो, हार्बर पोर्ट आसा, थंयसर आमकां बिजनस जालो, बोटी येताली थंयसर. हे आमचे सड्या वयले जे भाव आसले थंयसर ते धंदो करतालो. आयज तांकां थंयसर कांयच बिजनस ना. दुसरे आमचे रेल्वे स्टेशना वयले भाव, जे रेल्वे स्टेशनाचे वयले एसोसिएशन आसा, आमचे वास्कोचे एसोसिएशन आसा, ते थंयसून बिजनस करताले. आयज जेन्ना हे सगळो सिस्टमूच बंद आसा, रेल्वे बंद आसा, एअरपोर्ट बंद आसा, पोर्ट आमचो बंद आसा, जाल्यार आयज हांकां धंदोच ना जाल्यार बाबा हे लोक पयशे तरी भरतले खंयसून? सो हेच्या लागून म्हाका खंय तरी दिसता हे लोकांची जे सफरींग आसा, लोक जे आयज त्रासान पडलेले आसा, हेचेर खंय तरी गव्हर्मेंटान विचार करपाची गरज आसा. कित्याक आयज सगळ्या सायडीकसून कोविडाक लागून लोकांक त्रास जाल्लेले आसा. हो नॅशनल डिजास्टर. आयज आमी पळयता गोंयांत पळयता इलेक्ट्रिसिटी बिलां कशी वाडिल्ली आसा, सगळे बाकीचे सामान कशें वाडलेले आसा. बट लोक आयज खंयसून तरी जे आपले 4 पयशे जोडून दवरलेले, हे टॅक्सीवाल्यांनी सुद्दां जो बिजनस करतले जोडून दवरले, 6 महिने 7 महिने हेंच्यांनी हे सगळे आपले काबार केल्लेले आसा आपल्या फॅमिलीक सांबाळपाक. सो आयज तेंचे कडेन इनकम, तेंचे सेवींग म्हणटा ते कांयच उरलेलें ना. सो आयज खंय तरी गरज आसा बाबा हेंकां बाबा खंय तरी मदत करपाचें. आनी हांव मागता आमचे जे 4 आमदार आसा मुर्मुगांव तालुक्याचे, कित्याक एवरी टायम हांव तेंचे कडेन मागीत आसलेलो पयलीं सुद्दां, आतां सुद्दां परत मागता. कित्याक हे बाबा टॅक्सीवाले आसा ते फक्त मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन न्हू, वास्को आसा, कोर्तालिमू आसा, दाबोलीमू आसा. सो हेंच्यांनी सगळे 4 आमदारांक एक येवपाची गरज आसा. आनी बाबा हेंच्या जो तेंचो गव्हर्मेंट आसा, गव्हर्मेंटा कडेन खंय तरी अपील करून हे लोकांक कितें तरी बेनिफीट दिवपाक लागून बाबा खंयचेर इंट्रस्ट आसा तो इंट्रस्ट तरी पे ऑफ करपाचो, नाजाल्यार कितें तरी एक सोल्युशन काडपाची गरज आसा. आनी स्पेशली हांव मागता आमचो मुर्मुगांवचो जो आमदार आसा मिलिंद नायक, तेजे कडेन मागपाक सोदता की बाबा तूं एक अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा. आयज जेन्ना सगळ्यांचे धंदो बंद आसलो, तुजो एकट्याचो धंदो चलतालो पोर्टान, कोलाचो ट्रान्सपोर्टेशन चलतालें, सगळें चलतालें, तुजे ट्रक सगळें चल्लां, ट्रान्सपोर्टेशन जितले आसले ते ट्रक चल्लेले. सो जेन्ना तुवें तुजो बिजनस केला, तुवें तुजे ट्रकाचे इन्स्टॉलमेंट भरले आसताले. बट आयज खंय तरी हे आमचे मुर्मुगांवचे, कित्याक हे चडशे मुर्मुगांवान लोक आसा, सड्या वयर बोगद्यार, जेटी, बायणा. सो हेंकां खंय तरी तुज्या लोकांक, कित्याक तुजी कॉन्स्टिट्युन्सी, हेंकां खंय तरी मदत करपाक लागून तुका खंय तरी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. आनी तुवें इनिशिएटीव घेवन फक्त आपलो बिजनसाचे पुरती पळोवं नाका तूं, ह्या लोकांक सुद्दां खंय तरी मदत करपाक लागून फुडें वयपाची गरज आसा. कित्याक लॉकडावनान तुजोच एकट्याचो बिजनस चालू आसलेलो, आयज सगळे लोक सफर जाल्लेले आसा. सो आयज आमी गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करता, मुद्दाम आमी गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता, हे 4 आमदाराक सांगपाक सोदता, जे कोस्टल बेल्टान जे आमदार आसा बीजेपीचे, स्पेशली आमचे मायकल लोबो, बाकीचे आसा, तांकां हांव सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता, सांगपाक सोदता, कितें तुमचो गव्हर्मेंट आसा, गव्हर्मेंटा कडेन बसा आनी कितें तरी तेंच्या लागून मेन डिमांड आसतलो तो वे ऑफ कंपाउंड इंट्रस्ट जो घातला पळय, नाजाल्यार ताका पॅनल इंट्रस्ट म्हणटा, एडिशनल इंट्रस्ट म्हणटा, थोडी बँकी, थोडे बँक म्हणटा इंट्रस्ट ऑन इंट्रस्ट. सो अशें कितें घातलेलें आसा पळय ते खंय तरी हेजे कडसून तांकां सुटकारो दिवपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा. गव्हर्मेंटान इंटरव्यू करपाची गरज आसा कॉपरेटीव बँके कडेन आनी फायनान्स कंपनी कडेन. बाबा जेंचे अकाउंट तेंच्यांनी NPA म्हणून डिक्लेअर केला हे कोवीड टायमाचेर, ते बाबा तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाचें न्हू. कित्याक ते NPA एकदां जावप म्हणल्यार त्या मनशाक लायफ टायम त्रास जाता. कित्याक म्हाका खबर आसा NPA जावप म्हणल्यार, कित्याक हांव जेन्ना बार्क बिजनसीन आसलेलो, जेन्ना आमी लोन काडलेले, आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मायनींग जेन्ना स्टॉप जाली गोंयांत, तेन्ना आमचे कडेन इन्स्टॉलमेंट भरपाक जावना, ते NPA जाले. NPA जाल्या कारणान आयज पर्यंत आमी मागीर सेटलमेंट केले बँके कडेन, बट आयज पर्यंत आमी NPA म्हणून आसा. आनी आयज पर्यंत आमकां जर पर्सनल लोन सुद्दां घेतलो हांव, जाल्यार खंयचो लोन काडपाक वयतलो आमकां लोन मेळना. एकदां NPA जावप म्हणल्यार खूब डिफिकल्ट आसा. हेंकां जे कोवीड टायमाचेर NPA केलेले आसा तांकां बाबा थंयसून काडून उडोवपाची गव्हर्मेंटान गरज आसा. तांकां NPA म्हणून डिक्लेअर करपाची गरज ना.
आनी गव्हर्मेंटान खंय तरी एक रोड मॅप तयार करपाचो, कित्याक जे आमचे ट्रेडिशनल भाव आसा, जे टॅक्सीकार आसा, बाकीचे बिजनसांचे ट्रेडिशनल बिजनस आसा, स्पेशली आमी गोंयकार, तांकां खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक लागून हेंच्यांनी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. आनी हे जे पर्यंत हे बॅड सिट्युएशन जे आमी वयता, बॅड बिजनस एक्टिविटीज चालू ना, टुरिजम चालू ना, आनी हे जे पर्यंत आमी बॅड सिट्युएशनांसून एक स्टेबलायज सिट्युएशनान येयना ते पर्यंत हेंचो जो इन्स्टॉलमेंट आसा लोकांचो भरपाचो, तांकां खंय तरी रिलॅक्सेशन दिवपाची गरज आसा. नाजाल्यार फाल्यां सकाळी जर इन्स्टॉलमेंट भर म्हटलें जाल्यार बिजनस नासतना हे लोक इन्स्टॉलमेंट भरूंक शकतात. पयलीं सुवातेर मास्क काडटा, फेस सारकें दिसपाक जाय. सो गूड मॉर्निंग, म्हजें नांव गंगाराम फडके. आयज संकल्प बाबान कितें सांगलां तें सारकें करेक्ट आसा. हांव CMाक वचून मेळ्ळो सुद्दां ह्या पॅन्डेमीक पिरियडान. ताका सांगलेलें की आमचे जे बँकेचे जो EMI आसा, तशेंच व्हेहिकलाचे जो इन्शुरन्स आसा तो वे ऑफ करपाचो. खंय तरी टॅक्स आनी कितें कितें आसा ते रिलेटेड टू द टॅक्सी आनी ते लोनाक सारकें एडजस्ट जाता तशें ते सगळें वे ऑफ करपाचें म्हणून. सो आयज कडक शब्दान हांव हे सरकाराची निंदा करपाची कशी दिसता म्हाका. कित्याक तर इतकें सांगून सुद्दां आयज हांव CMाक वचून मेळोन सांगलेलें सुद्दां सगळें डिटेल की बाबा अशें आसा, तुमचे कडेन जाय तितक्यो स्किमीज आसात, तेज्या अंडर आमचे हे गरीब टॅक्सीकारांक, जे बारीक ट्रेडिशनल बिजनसमॅन आहा तांकां हेल्प करपाक जाय म्हणून. आयज तेजेर कांयच विचार करूंक ना. आनी तेंचे हे प्रेजेंट सरकाराचे जे स्पोक्स पर्सन्स बी आहा ते मिडियाक एड्रेस करतना सांगता की आमच्या कार्यकर्त्यान खूब कितें सगळ्यांक हेल्प केला. कोणाक हेल्प केला तेंच्यांनी दाखोवपाचो. आयज जी बँक हॅरेसमेंट करता, घरा कडेन रावपाक दिसना, लिपोवन भोंवपाचें कशें दिसता. आयज सगळे आमचे टॅक्सीकार भाव आमकां विचारता, आरे बाबा कितें केलां तुमी आमचे फुडाकारी, तुमी आमचे लिडर्स घेवन चलतात, जाल्यार कितें केलां तुमी? सरकार आमकां कांयच दिना. बँक विचारलें, नॅशनल बँकेक विचारलें जाल्यार सांगता ना, सरकारान आमकां कांय गायडलायन्स दिवंक ना, रिजर्व बँकेन कांय गायडलायन्स दिवंक ना. जशें संकल्प बाबान सांगलें तशें ते 3-6 म्हयने केल्ले, तेजे उपरांत आजून बिजनस टेकअप जावंक ना. आनी हे सांगतात की तुमी पयशे भरा. हें बरोबर न्हू. लोकांचेर फांसी दिवपाची पाळी येयल्या, जीव दिवपाची पाळी येयल्या. कित्याक तेंचे घरा कडेन भुरगीं आसात, तशेंच घर चलोवपाक जाय. आनी त्या सिच्युएशनान जशें आतां संकल्प बाबान सांगलां तशें चारूय मुर्मुगांवाचे जे MLA तेंच्या वांगडा कॅबिनेट मिनिस्टर्स आसात, तेंच्यांनी हे सारकें सिरियसली घेवन कितें तरी हेजेर विचार करून गव्हर्मेंटाक सारको CMाक सांगून, कन्सर्न डिपार्टमेंटाक, फायनान्शियल चीफ सेक्रेटरीक सांगून, बँकेक सांगून कितें तरी सगळ्यांक रिलीफ दिवपाक जाय सारको. आनी सारको 100%. हांवें हेज्यान पयलीं CMाक सांगलेलें, अंडर CSRचे अंडर जितक्यो ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनीज आसा तेजो खंय वयता CSR, तेज्या अंडर तरी लोकांक पयशे दिवपाक जाय. नाजाल्यार CSR आपूण कॅबिनेट मिनिस्टर, आपूण MLA म्हणून तांकां बॅगां पावयली, घेतली आनी ओगी रावले, तशें जायना. ते CSRचो मिनिंगूच लोकांक पयलीं सांगपाक जावो आनी तेज्या अंडर लोकांक दिवपाक जाय पयशे. बेश्टेच येदे व्हडले इन्शुरन्स कंपनी, मागीर दुसरे फायनान्सिंग कंपनी, कॉर्पोरेट्स म्हणटात कित्याक तर ताका ते कॉर्पोरेट्साचो मिनींग जावन तेजो जो कितें फंड येता तो फंड आमकां युटिलायज करपाक जाय गरिबांक. कित्याक हे सरकारान करपाक जाय, नाजाल्यार कांयच फायदो ना. आमी रिक्वेस्ट करता, हांव एक परत हंबल रिक्वेस्ट करता CMा कडेन की हे 2 शब्द हांवें कितें सांगले ते सारके लक्षांत घेवन लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय. नाजाल्यार परत रस्त्यार देंवतले लोक आनी मागीर तुमचे कडेन सांबाळपा ना अशें जाता. बाबा हांकां बाबा खंय तरी मदत करपाचें. आनी हांव मागता आमचे जे चारूय आमदार आसा मुर्मुगांव तालुक्याचे, कित्याक एवरी टायम हांव तेंचे कडेन मागीत आसलो पयलीं सुद्दां आनी आतां सुद्दां परत मागता. कित्याक हे बाबा टॅक्सीवाले आसा ते फक्त मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन न्हू, वास्कोवू आसा, कोर्तालिमू आसा, दाबोलीमू आसा. सो हेंच्यांनी सगळे चारूय आमदारांक एक येवपाची गरज आसा. आनी बाबा हेंच्या जो तेंचो गव्हर्मेंट आसा, गव्हर्मेंटा कडेन खंय तरी अपील करून हे लोकांक कितें तरी बेनिफीट दिवपाक लागून बाबा खंयचेरी इंट्रस्ट आसा तो इंट्रस्ट तरी वे ऑफ करपाचो, नाजाल्यार कितें तरी एक सोल्युशन काडपाची गरज आसा. आनी बट बाकीचे आख्खे गोंयान आनी आख्खे इंडियेक तशी लोकांची फटवणी चल्लेली आसा. एका भुरग्यान बावड्यान लोन काडलेलो, 1 वर्स जालो लोन काडून, आनी ताणें मारुती डिझायर गाडी घेतलेली. आनी ती मारुती डिझायर गाडी घेवन ताणें बाबा रेग्युलर तो इन्स्टॉलमेंट भरपाक लागलो आपलो. आनी इन्स्टॉलमेंट भरतालो. जेन्ना मार्चान येयलो, जेन्ना कोवीड लागले, तेन्ना ताका बँकेन सांगलें कितें बाबा, ताणें सांगलें बँकेक आपल्या कडेन सद्दां भरपाक मेळना, कित्याक बाबा आपल्या कडेन इन्कमूच ना, कित्याक तो तेजी गाडी आसा
ती एअरपोर्टाचेर चलयतालो आनी ती एअरपोर्टाचेर बाबा थंयसर ट्युरिस्ट ना, फ्लायटी बंद आसलेले सगळे असल्या कारणान ताका ते पयशे भरपाक जावना म्हणून ताणें म्हणलें आपल्याक आतां मॉनिटरींग पिरियड ताका 6 म्हयन्याक लागून मेळ्ळा. आतां 6 म्हयन्या उपरांत आमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता ताका मॉनिटरींग पिरियड मेळ्ळो तो मार्च, एप्रील, मे, जून, जुलय, ऑगस्ट हो ताका मॉनिटरींग पिरियड मेळ्ळो 6 म्हयन्याचो. बट 6 म्हयन्यान कितें आसा ताका 5 वर्साचो लोन आसलेलो म्हणजे 60 म्हयने. हे आतां तेंच्यांनी कितें केलां 6 म्हयने जे ताणें पे करूना तेज्या लागून ताका मंथ्स वाडोवन दिलेले आसा आनी 66 मंथ्स केलेले आसा. म्हणजे मॉनिटरीमाचो पिरियड जालो कितें 6 म्हयने जे भरूना 60 म्हयने आसलेले ते 66 मंथ्स केला. सो 6 म्हयने वाडयले. हेज्याक वयर तेंच्यांनी कितें केलें हांगा तुमकां दिसतलें कशें मेन्शन केलें एडिशनल इंट्रस्ट जे 6 म्हयने मॉनिटरींग पिरियड आसलो पळय थंयसर एडिशनल इंट्रस्ट मारलेले आसा बँकेन. हे पळय 8,157, 16,487 आनी 24,000 टोटल ताका 48,000 रुपीज एका गाडयेचे उलयता. एका गाडयेचे 48,000 रुपीज ताका एडिशनल. तेजो नॉर्मल इंट्रस्ट आसा तो आसा प्लस ताका 48,000 6 म्हयन्याक एडिशनल. आनी हेवूय ताका भरपाक कितें केलेलें आसा बँकेन पयलीं 60 म्हयन्याचे 68 मंथ्स केले 66 मंथ्स केले 6 म्हयने वाडयले आनी आतां इंट्रस्ट 48,000 आयला तेजे लागून ताका 70 मंथ्स केला आनी 4 म्हयने वाडयला. सो ज्या मनशाचे 60 म्हयने इन्स्टॉलमेंट क्लियर जाताले ताका 70 म्हयने इन्स्टॉलमेंट केला इन्क्लुडींग वो एडिशनल इंट्रस्ट अशी बँकेनी हे केलेले आसा. सो बँक इंट्रस्ट जे लायताले पळय ते लायल्यात प्लस एडिशनल इंट्रस्ट ऑन इंट्रस्ट पेनाल्ट इंट्रस्ट हेवूय लायलेले आसा बँकेन. सो आयज सो हे 6 म्हयन्याक लागून एक मॉनिटरींग पिरियड म्हणून रिझर्व बँकेन एनावन्स केलो आनी एनावन्स केल्या उपरांत बँकेन सांगलें जेंकां कोणाक शक्य ना भरपाक जेंचे वेवसाय बंद पडलेलो आसा बिझनस बंद तेंच्यांनी हो मॉनिटरींग पिरियडाचो बेनिफीट घेवचो म्हणून आनी त्या प्रमाणे लोकांनी तेजो चडांत चड लोकांनी तेजो बेनिफीट घेतलो कित्याक लोकां कडेन पयशेच ना भरपाक जाल्यार ते खंयचे भरतले. सो हे 6 म्हयन्याक लागून अप टू ऑगस्ट 31 पर्यंत तेंच्या लोकांनी पयशे भरूना. सो आतां कितें जाल्लेलें आसा आतां बँक जेन्ना 31 ऑगस्ट काबार जातात बँकी सारकी लोकांक जेंच्यांनी लोन घेतलेलें आसा ऑटो लोन जावं हावजींग लोन सगळें लोकांक हॅरेसमेंट स्टार्ट केल्लेलें आसा. लोकांच्या फाटल्यान लागलेलें आसा स्पेशली जे ऑटो लोन आसा टॅक्सीवाले या कोणें गाडयो बीन काडिल्ले आसा पळय तेंच्या फाटल्यान लागलेले आसा हात धुवन फाटल्यान लागले आसा कितें बाबा तुमी पयशे भरा म्हणून नाजाल्यार तुमचो अकावंट आमी NPA म्हणून डिक्लेअर करतले म्हणून अशें हॅरेसमेंट स्टार्ट जाल्लेलें आसा. आयज बँकेनी समजून घेवंक जाय गव्हर्मेंटानूय समजून घेवंक जाय ह्या परिस्थितीन बाबा हे लोक पयशे बँकेक कशे भरतले काय म्हणून. सो आयज तेंचे कडेन ताकद ना पयशे भरपाक आनी तेजेर गव्हर्मेंटान आजून पर्यंत कसलेंच डिसिजन घेवना. आनी हे जे रिझर्व बँकान मॉनिटरींग एनावन्स केलेले हे फक्त नॅशनलायज बँकेक आसलेले फक्त नॅशनलायज बँकेक. हे आमचे कॉपरेटीव बँकेक नासले आनी फायनान्स कंपनीक नासले. सो जेन्ना मॉनिटरींग पिरियड आसतना सुद्दां तेन्ना कॉपरेटीव बँक आसलेली ते बँकेनी तेन्ना सुद्दां लोकांचे हॅरेसमेंट करून पयशे काडपाचो प्रयत्न सर